जीवितमृत गुरवो शाचा शिवो टाक जीविता शिवुत जीवितमृत जीवितमृत गुरवो शाचा शिवो टाक जीविता शिवुत जीवितमृत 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arganduka Baba. Arganduka Baba. Arganduka Putra. Arganduka Putra. Arganduka Poitratmya. Arganduka Poitratmya. Praise the Lord. Praise the Lord. Magaja Vikshakano. Parat ek pati. Aau tumcha mukar. Ani amso Walvin Babu mujha khushik. Tumcha khatir tumcha mogan asa Walvin Babu. तुमच्या मुखार म्हणटा आसतना म्हज्या खुशीक तो आसा वरत्या उमेद उर्बे सवें तो आसा तर मोगाच्या न्हू ह्या संदर्भी आमकां इतली वरती खुशी भोगता देवाच्या उतरा मारिफात आमची जिणी आमी समजून काण घेवचें देवाच्या उतरा मारिफात आमच्या जिविताचे आमी कितें थोडे देवा बापान दिल्ली देणी या देण्या मारिफात आमी जियो नसतना खंयसर पूण आमच्या थंयत उणेपण आसा तें आमी उगडा पेंकर खाण येवचें एकामेका आमी संभाशण करन एकामेकाच्या विशयंत जाण जावन आमी आमचेंच जिवीत उगडा पेंकर खाण घेवन सत कितें आनी सत नासलें कितें ह्या रितीन ह्या विशयंत आमी जाण जावन समजून काण घेवन जिवीत जोडच्या खातीर आमच्या थंय आडखळे कितें आसा त्या आडखळ्यांतल्यान आमी भायर येवन आमी ह्या रितीन जिवीत जोडच्या खातीर जाय आसल्यो तयार आमी करच्या खातीर प्रयत्न करच्या त्या उद्देशान आमी बापाच्या हाजीरपणांत तुमच्या मुखार आमी हांव आनी ऑलविन बाबू हजर आसा तर विक्षकांनो हो संदर्भ हो अवकाश आनी ही एक घडी अपुर्वायची घडी वो पवित्र वेळ म्हणून आमी म्हणयेत आनी ह्या पवित्र संदर्भा खातीर ह्या बऱ्या अवकाशा खातीर हांव तुमकां जेजूच्या नांवान येवकार म्हणटा आनी देव बरो दीस तुमकां तुमच्या खातीर हांव मागतां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मगाच्या विक्षकांनो आमच्या संगता आमच्या मुखार आसा ऑलविन बाबू तो ताका कितें पुरो देवान दिल्ली देणी आसात त्या देण्या सवें जायतें तो वावुरून आसा जायतो वेळ तो ताज्या विक्षकां खातीर आनी तशेंच देवाच्या भुरग्यां खातीर तो उपयोग करून आसा तशें म्हणटा आसतना आतां तो येवन बसलो जाल्यार त्याच इराद्यान तुमच्या खातीर कांय तरी ताणें करी जाय म्हणून तुमच्या खातीर कशेंय तरी कांय इल्लो वेळ ताणें उपयोग करी जाय म्हणून हें एक ताजें निस्वार्थपणाचें चिंतप आनी हांव ही तेंत निस्वार्थपणाचें चिंता पळोवन दवरून काण येवन म्हजी जिणी सोदोवचे खातीर हांव प्रयत्न करतां तितल्यांत तर मगाच्या विक्षकांनो आतां तुमच्या खातीर आनी म्हज्या खातीर वॉल्मीन बाबा तावन कितें आमकां मेळटा कितें आयकूंक मेळटा कितलें कितें समजूंक मेळटा आनीक खंयच्या रितीचें मार्गदर्शन आमी ताज्या तावन आपणयत तें आमी जाण जावंक आयतीन जावया आनी वॉल्मीन बाब आतां तुजो संदर्भ पयल्या सुवातेर दायजी वर्ल्ड 24/7 हाच्या सर विक्षकांक म्हजो कालतो प्रणाम म्हजो कालतो प्रणाम आनी डेनी साहब तुकाय म्हजो प्रणाम म्हजो प्रणाम वय तर डेनी साहब वय आमी तर सावलांक वेचन जाल्यार वय आमी जायते ह्या विशयांत उलयले हांव तुमी जायती समजोवणी दिली वय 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 जेजू ह्या संवसाराक आयलो वय मुनीस जावन जल्मलो वय त्या विशयांत तुमी सविस्तार तरान तुमी सांगला कितें सांगलां जाल्यार ते परिपूर्ण जालां म्हणून हांव हिपाते ना आनी जायते सांगूंक आसा पूण आमी आदल्या वसवरांत उलोवन आसले देवाची कामां ताणें केली जेजून देवाची कामां केली ते त्या विशयांत चड इत्मापन आनी उलोवंक आसा त्या देखून त्या विशयांत तुमी कितें म्हणटा तुमचे चिंताप कशें कितें तें उलोवंक आसा त्या विशयांत जेजून देवाची कामां केली त्या विशयांत कितें तुमी विक्षकांक सांगता देवाच्या कामाच्या उपरांत देवाच्या कामाच्या उपरांत देवा जेजूची जिणी खंयच्या खंय वळखोन जाण जावच्या खातीर तुजें उल्लेख करचें उतर काल न्हय खंयचें तें
ताणे कामा केली कामा केली वय जेजू या संसारक आयलो मुंडी सावन जल्मालो जल्मालो देवाची कामा ताणे केली कुरसार तो मरण पावलो वय कुरसार तो मरण पावलो वय कामा केली कुरसार तो मरण पावलो आता पळे अलिन बाब जेजून ताणे काम कामा खर्चाक सुरुवात केली मागण्या मार्फत त्या मागण्या मार्फत ताणे सुरुवात केली ती त्या ती सुरुवात अशी झाली की तो आसुल्लो एकलो एक सुरो जावन पूण देवा बापान ताका एकलो एक सुरो जावन सोडूं ना ताणें देवदूताक धाडलो देवा बापान देवदूताक धाडलो आनी ताका देवदूत बुजोवंक लागलो कोणाक जेजू बुजोवंक लागलो आनी थंयसर जेजूक कळ्ळें की आ वय हांवें वो वावर सुरवात करूंक आसा ही कालसांवें आतां आपणाव आसा आनी ह्या ह्या सुरवातेच्या वावरा सवें हांवें वस्सू वावर हांवें मुंदार सरूंक आसा आनी ह्या वावरा सवें देवा बापान म्हाका दिल्ली जबाबदारी हांवें पुरो करूंक आसा म्हणून ताका कळ्ळें आनी त्या देखून देवाच्या उतरांक सांगता आतां ताचेर म्हळ्यार 44 ओळ आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्ले आसता आनीकय चड लालेवन तो मागतालो म्हळ्यार ही जबाबदारी ताणें पुरो हातीन घेवन ताणें पुरो करूंकूच आसा म्हणून ताका कन्फर्म जालें ताका देवदूतान समजयताना आनीक देवदूतान धैर्य दिताना आतां कोणी धैर्य काल्याक दितात कोणी काल्याक समजतात आतां तुका एक कले जबाबदारीचे विशय आयले आनी ती करूंकूच आसा म्हणटाना तुज्या वडिलान तुका एक वत्ताड घालो या तुका एक प्रेशर घालो आनी ते करूंकूच आसा म्हणटा आसतना तुज्या सांगात येवन तुका समजयतात आनी धैर्य दितात भियेनाका अल्वीन भियेनाका भियेनाका हांव ही आसा तुज्या सांगाता संदर्भा प्रमाणे हांव तुका म्हजी सांगवाय दिता संदर्भा प्रमाणे हांव तुका म्हजोय सांगत दिता तूं भियेनाका वस मुखार हां तेदाळ सर तुज्या थंय एक हांवें करूंकूच तूं जाय करूंक तूं जाय म्हणटा तूं एक आतां एक काल येताय प्रेशराचेर येताय म्हळ्यार टेन्शनाचेर येताय आनीक एक चिंता तुजी आठ येताय हें काम हांवें कशें करचें कोणा तावन हांवें आदार मागचो कोणा तावें उपकार मागचो कोणा हांवें सांगत दवरचो आनी कशें हांवें मुखार व्हरचें अशें म्हणून सेम वे जेजूक सांगात दिल्लो देवदूत देवदूतान जेजूक धैर्य दिलें आनी जेजू कन्फर्म जालें की हें हांवें करूंकूच आसा आनी देवदूताचो आदार म्हाका आसा म्हळ्यार देवाचें हाजीरपण ताजे थंय आसा म्हणून ताका कळ्ळें आनी थंयसर तावन जेजू आनीक चड लाल येवन मागोवंक लागलो देवा बापा लागीं मागोवंक लागलो आनी मागता आसतना ताका भोगताले ही काल्स कितल्या विशेश तराची काल्स ही काल्स ह्या काल्सी मार्फत ह्या काल्सीच्या जबाबदारी मार्फत हांवें बापाच्या सगळ्या पोरजेची तांकां फातकाच्या गुलामपणान सोडोवची ही बापाच्या खुशे विरोध जियेल्या जिवीताच्या हर एक नमनेच्या तांच्या सुखीची हर एक ती जबाबदारी म्हज्या थंय आयल्या आनी हांवें तांकां त्या पातकाच्या गुलामपणान तावन सोडयजस ही जबाबदारी म्हज्या थंय आयली अशें म्हणून जबाबदारी कन्फर्म कर काण गेल्लो जेजू देवा बापा लागीं आनीक चड लालेवन मागोवंक लागलो तशें तो लालेवन मागता आसतना आतां आयक तशें तो लालेवन मागता आसतना तासो म्हळ्यार जेजूचो गामो रक्त्याच्या तेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो अशें लालेवन मागता आसतना जेजू घामेलो तो घामो रक्ताच्या तेंब्या बरी धरणीर गळोवंक लागलो तूं एक टेस्ट कर अल्विन बाब तूं वस तबरना काला मुखार वस सक्रमेंता मुखार सक्रमेंता थंय बापाच्या हाजीरपणाक वस दिंबी घाल दोनी दोंपरा घांटी धरणी तें करून दिंबी घाल आनी सकाळी तुज्या कुशीचें आनी फाटलें कितें आसा तें पुरो विसरोन सोड दाव्या कुशीचें उजव्या कुशीचें फाटलें पुरो विसरोन सोड तिनी कुशीचें खाली तुजो फोकस मुखार दवर तुजें ध्यान मुखार दवर आनी दोळे दांक खाली तुजें मन आनी तुजें चिंता आनी तुजें भोगणां आनी तुजें कनेक्शन देवा बापा थंय आनी देवा बापाची हाजीरपण तुज्या थंय तूं दवर आनी निस्वार्थपणाच्या उतरा सवें तूं तुज्या संत उतरांनी देवा बापा लागीं माग तुज्या खातीर तूं कांय मागा नाका हांव तुका सांगता
तुझे चिंता काले समाका गुत्तो ना चाहे तुझे खातिर तू मग चे चिंता वासोंगी पुरा आऊं तुका सांगता तुझे खातिर तू खाईन समाका नका हैरान खातिर हैरान खातिर मग देवाचे हजीरपण तुका तुवे आपणवचे खातीर मग देवाचे हजीरपण असवे देवाचो संबंध तुझ्यातनसो तुझ्या ते खेदनांस मेकळो जाय जायनासताना रावंको डिस्कनेक्ट जायनासताना रावंको आधार मागून काणगे जेजूक तुझे काळीज पवित्र ते पवित्र बिडार कर नदी बापाची सकत जावन असलो तो पवित्र आत्म त्या पवित्र आत्म्याक तुझी कूड ताजे पवित्र तेंपल कर नदी बापाचे हजीरपण आपणाय तो अनुभव जोड आणि निस्वार्थपणान निस्वार्थपणाच्या उतर सवे हेरां खातीरच माग हेरां खातीरच तू माग म्हळ्यार काले तुझे आणि तुझ्या बापा मधले संभाषण आता हांवें मागचें जाल्यार हांव कशें मागता गे म्हळ्यार देवाचे उतर वाचचें देवाच्या उतरासो नियाळ करचो अर्थ समजून काणी घेवचो आनी हांवें देवा बापा सांगचें बापा तुज्या पवित्र शब्द आनी पवित्र आत्म्या सवें तूं म्हज्या थंय म्हज्या भितर म्हज्या जिवितांत तूं आयलाय तुका अर्घां दिता बापा तुज्या पवित्र शब्द तुज्या पवित्र आत्म्या सवें म्हज्या आत्म्याक तूं म्हाका घटाय दी आनी म्हजें जिवीत तुजो पवित्र आसरो हांवें तुका कर्ण दिवच्याक आनी दवरच्याक तुज्या शक्तेचो आदार आनी कृपा तूं म्हाका दी हें म्हज्या समजण प्रमाणे म्हज्या तावन आनी देवा बापा तावन संभाशण निस्वार्थपणाचें म्हजें चिंताप आनी म्हजीं उतरां आनी तशेंच हांव म्हजें मागणें कंटिन्यू करतां बापा म्हज्या मोतींत म्हज्या मोतीच्या चिंतपांत म्हज्या मोतीच्या चिंतपाच्या सत्तेंत म्हज्या काळजांत म्हज्या आत्म्यांत म्हज्या भोगणांत म्हज्या जिवितांत जिविताच्या वाटेर म्हज्या कुडींत कुडीच्या सिरांचेर कुडीच्या हाडांचेर जिविताच्या वाटेर तुज्या खुशे विरोध कितेंय तर सकत रास करनासा जाल्यार कितेंय सकत आडकळ्यो रास करनासा जाल्यार त्यो सगळ्यो बापा तुज्या पुत्रा समजेचो क्रिस्ताच्या पवित्र अमोलेक रक्ताच्या बळान आनी बापा तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन ते हांव धुवन तुटोवन मोन उमटून हांव जेजूच्या नांवान म्हज्या हातान भायर घालतां ते जाण आसून सांगा जाय जाण आसून म्हाका जाय आनी त्याच प्रमाणे सोलोंक आमी प्रयत्न करी जाय आनी त्या वेळार देवा बापाचे हाजीरपणाचो अनुभव तूं पळय आनी अशें अरे यंत जावन आसा देवा बापाचें मागणें दुतान येवन बुजयलें समजयलें सांगलें आनी धैर्य दिलें म्हणटेत कन्फर्म जालें जेजूक आनी जेजू आनी किसर लाल्योन मागूंक लागलो आनी किसर लाल्योन मागता आसतना ताजो गाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीक गळोवंक सुरू जालो पडोवंक सुरू जालो वयगी तूं तबरनाकाला मुखार सक्रामेंता मुखार बापाच्या हाजीरपणांत दिमी घालून माग तुंय सगळो घमेताय सकाळ विसरून सोडचें तुवें दाव्या सायडीक उजव्या सायडीक पाटली कूस पुरो विसरून सोड तुज्या मुखार आसा देव देवाचे हाजीरपण थंयच ध्यान दी बाकीचे पुरो विसरून सोड आनी तूं ह्या रितीन निसरपणे उतरान माग पळय तुवें तो सत तूं गमयताय म्हळ्यार पवित्रत्म तुज्या थंय प्रवेश जाता आसतना तुज्या थंय पवित्रत्म काम करता आसतना थंयसर तुंय त्याच रितीन पवित्रत्म्याच्या उबे सवें तूं गमयताय गमयताय आनी हें हांव तुका अशें सांगना जायत्यांनी इसारलें आसा आनी जालां तशें आनी इसारलें आसा तशेंच जाता आमच्या थंय तशेंच जाता आनी त्या वेळार तुवें लजेचें न्ही दक्षेचें न्ही अरे घाम येयलो पुरो वस्तूर भिजलें आनी पुरो वस्तूर म्हज्या आंगाक छिटकाता आनी ना तें सोड विसरून सोड तूं तुजें ध्यान थंय दवर आनी पळय देव तुज्या थंय कशें काम करता आनी पळय देव तुज्या मारिफत कशें वावुरता आनी पळय तूं देव तुज्या मारिफत कितल्या जाणांक देवाच्या परजेक तुज्या विक्षकांक आनी पुरो कशें पुरो बरेंपण करून दिता हें देवाचें काम हें देवाचें काम आनी ह्या रितीन हांवें तुवें आमकां आयकोनच्या विक्षकांनी ह्या रितीन आमी आमचें जिवीत देवा बापाक जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्या हांवें समर्पण दिलें जाल्यार जेजू भाशेनंत आमी मागता हांव जेजू भाशेनंत आमचें चिंताप येता आमचें तें उप जाता हें कांय आमची छाती न्ही आमी अस्कत आमी नेणारी आमी खंयच न्ही आज आसा हांव फाल्यां सो दीस आमकां मेळटा की ना म्हूण गुत्तू ना पूण ह्या रितीन म्हूण आमी आसा जाल्यार जेजू कशें 33 वर्सांनी मेलो हांव आतां 62 इतली प्रायम सर तरी जियेलो गुत्तू ना फाल्यांचो दीस मेळटा की ना म्हणून 33 वर्सांनी जेजू मेलो जाल्यार फाल्यांच्या दिसांक मन ना की हांवें तयार आसा जाय ताज्या की पयलें जेजून कितें दिल्या देख त्या प्रमाणे सोलोंक आनी जियोंक हांवें तयार आसा जाय
तशें करीत जाय, तें प्रयत्न आमी करीत जाय. आनी हें जावंक जाय आमचें वर्तन, हें जावंक जाय आमची रीत. जेजून तशें मागलें जाल्यार आमी तशें मागजय. हांगा कालाक दिलां तशें, काली वाचूंक, समजून काणयोंक, अर्थ समजून काणयोंक, नियाळ करूंक, बायबल माडपूंक, दवरूंक, तितलेकच न्ही. त्याच प्रमाणे आमी करीत जाय, ना जाल्यार वाचून काले फायदो. समजले खंडीत न्ही. हा, त्याच प्रमाणे आमी करीत जाय देखून आमी वाचता. त्याच प्रमाणे करीत जाय देखून देवा बाबान आमकां हांगासर दिलां. जे आमी कितें वाचले तेवढं आमची जिनी. त्या देखून ना जाल्यार हांगा वाचले, समजून काण गेले, बायबल माडपूंक दवरलो, काले फायदो तांतू. बुट्टे कामां केले. हा, आतां हांगासर बसून आमी इतलो वेळ आमी उपाय करता जाल्यार म्हळ्यार आमी प्रयत्न करता. तोच उद्देश आमचो, आमी प्रयत्न करता. हातूंत आमकां कांय वडपण नाका, आमकां खंयची वडवी कांय नाका, खंयची नाका. नाका म्हळ्यार हांव तुका सांगता, आळे आसले सत विशीं सांगची, फोट कांय ना, सत सांगल्यान कांय पाडी ना, आनी तुका वडवी कांय ना. जिणेंत म्हज्या ही प्राय सर, आतां हांवें तुका सांगलें म्हजी 62 वर्सां प्राय. आतां एक रुपया हांवें कोणा लागीं हांव खाण गेल्लो ना. म्हज्या संत वावराची मजुरी हांवें खाण गेल्या जावंक करो, म्हज्या बिजनेसाचे म्हणजे कितें आसा जाल्यार हांवें खाण गेल्या जावंक करो. त्या शिवाय हांव कोणा येता न्ही, एक रुपया हांवें कांय म्हज्या ल्हानपणा अर्थान येद्दोळ मुसर हांवें खाण गेल्लो चेडो हांव न्ही. म्हजी गजल आनी देवा बापा लागीं हांवें खेदाळे सांगचें, रिक्वेस्ट करचें, देवा बापा म्हाका तुजो भुरगो करताय जाल्यार दिवन सो भुरगो कर, खाण घेवन सो भुरगो तूं म्हाका करिनाका, म्हाका दिवन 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 जियोंक जाय. म्हणजे आतां एडवांटेज खाण गेल्या मनशांनी, दिवन दिवन आसता आसतना वो दिवनसो मनीस म्हणजे हाण्या बराब कळल्लो मनीस म्हणजे एडवांटेज खाण गेल्या. एडवांटेज खाण गेल्ले त्या संदर्भात तांकां हांव समजोन जाणा जाल्ल्या उपरांत हांवें थंय सर हांवें दिवन समजो आधार हांवें खट्टी केला, स्टॉपी केला, कर्ज पडटा. ना जाल्यार हांवच कारण जाता तांचे पुरो, तांचे बाळबुद्धी सोयन तांणी मुखार वचून तांची जिणी देसवट, तांची जिणी देसवट काय हांवच कारण जाता. काल गी फोर कोण आमी देवाचे उतर मारपात एजेकियल चॅप्टर 33:7-9 आमी वाचले. तेंत आमी दुसऱ्यांक जाणा जाल्ल्या उपरांत आपले तांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी आमचो सपोर्ट काडचे पडटा. जर तर तांकां ताका हात ना, ताका पांय ना, तो कुड्डो या तो भेरो तोंडो कितें आसा, ताका काम करूंक जायना, घडूंक जायना, जोडूंक जायना, तसल्यांक खंडीत आमी आदार जायचे. दिना जाल्यार आदार दिना जाल्यार आमी सुखीदार, आमी सुखीदार. त्या खातीर जेजून मागले, मागणे बापान आयकले, देवदूता धाडले, देवदूतान जेजूक समजायले आनी धैर्य दिवंक लागलो. सांगात आपूण आसा तुज्या सांगाता म्हणून धैर्य दिवंक लागलो आनी बापाचे हाजीरपण जेजून आपणायले. आनी त्या वेळार जेजू आनीक सोड लागलेलो मागलो आनी ताज्या कुडीन तावन वळसो तो रक्तास गामू गामू रक्ता बरी तेंबे तेंबे धरणीर गळोवंक लागलो. तर तो आनीक सर लालो मागता आसताना ताजो गामो रक्ताचे तेंब्या बरे धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागणे असो उठोन तो आपल्या सिसा लागीं फाटी आयलो. पळय हांगासर पळय, आनी त्या वेळार ते सीस त्या वेळार ते कंतीन निदन पडलेले ताणें देखले. पळय जेजूचे ते कश्ट संकश्ट, जेजूक देवा बापान दिल्ली जबाबदारी, जेजूक देवान दिल्लें तें काम, जेजूक दिल्ल्या जबाबदारीचें तें कामाची ती काल्स, ती काल्स निवारचे खातीर मागलें. तरी पूण म्हज्या खुशी म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं म्हणून सांगलें. आनी बापाची खुशी जेजू थंय चलयली आनी ती बापाची खुशी म्हज्या परजेक पातकाच्या कुलां पाड सोडोवचें म्हणून जेजूक कळ्ळें. त्या वेळार ती जाप जावन दुताक धाडलें, दुतांनी समजयलें, दुतांनी धैर्य दिलें, आनी केलालें मागलो आनी तो थंयसर आनी घामेलो तो. आनी तें मागणें कर न्हू येता आसतना ताजे सांगाती म्हण आसले ताजे आपुस्ताल ताजे सीस आरे ताजी तांची गतवळे जेजूचे हे कश्ट संकश्टांनी मागणें हे वो गामो आनी हे हांगा निदन पडल्यात. आमची गत तित्त, आमची अवस्थे तित्त, आमची रीत तित्त, आमची रीत दित. हांव बापय गळटात, हांव बापय दगदातात, कश्ट जातात, खंतीन आसात,
म्हज्या पुता कालें जायत, म्हज्या दुयेक कालें जायत, म्हज्या पुताचें शिकप कशें हांवें मुंदार सोंचें, म्हज्या दुयेचें कशें शिकप हांवें मुंदार सोंचें, म्हज्या पुताचो फुडार कितें जायत, म्हज्या दुयेचो फुडार जायत कितें जायत, म्हज्या पुताचो बेस जोडी जी आतां हांवें खालें करचें, आनी खंयच्या खंयच्या रितीन हांवें कशें वावुरचें, दीस रात खंत बेजाराय दूख घोळप जोड, तशेंच दुयेच मुखलो फुडार समेत ताचो बेस जायचें, खालें करचें, कितें करचें, त्या आवय बापायक खंत, त्या खंतीन त्या कश्टान त्या बरादीक वावरान तो इतलो दीस रात टायम दिसाक 12 घंटे 15 घंटे 18 घंटे ते वावर न्हू, ती जोड ती पुंजावन पुंजावन खावन जेवन उरली जोड पुंजावन पुंजावन अशें तांच्या खातीर तांच्या फुडारा विशयंत वावुरच्या वावुरता आसतना इतली खंत बेजाराय मतेरी जबाबदारी खाण घेवन आसली ती आव बापय पुताची आनी दुयेची कितें अवस्था आतां आजकाल मोबायल आं कंप्युटर आं फ्रेंड्स आं पिकनीक आं फेसबूक आनी कसले आनी कसले खंयचे खंयचे प्रोग्राम आं खंयच्यो खंयच्यो पार्ट्यो आनी कसले कसले आर्ट नेट एक 200 रुपयांनी जावच्या मुस्तेका कडेन तांकां हजारांनी पयशे पयशांचो विबाड ह्या आव बापायची देसवट देसवट आव बापायची खंत आनी तांचें टेन्शन भुरग्यांची अवस्थे पळय कळटाय सेम जेजूक कितले कश्ट देवाचे परजेचे जेजूक कितलें टेन्शन जेजूक कितलो हारभार कसली देवान दिली जबाबदारेचे जबाबदारीची काळस आनी त्या समय जेजूचे मागणें लाले लाले मागले जेजू बापान सांगात दिलो आनीक देवदूतांनी सांगात दिलो आनी घामेलो तो आनी त्या प्रमाणे त्या मारिफात ती जबाबदारी मागणे मारिफात हातान घेवन येवन पळयताना हांगासर ताजे सांगाती निधन पडल्यात हे कित्या खातीर हांगा अशें दिलां आमच्या घरांत ती आमच्या कुटुंबांत ती आमच्या कुटुंबासान येता तशें जाता आव बापायचे कश्ट कोण वळखनात भुरगीं कोण्णी कोण्णाकी आव बापायची बिरमत ना वडिलांची कोण्णाकी बिरमत ना आजकाल तशें जावंक नजो म्हणून हांगा दिलां आतां आजकाल जेजूची बिरमत आमकां ना जेजूचे कश्ट जेजूचे संकश्ट जेजूचे ते जबाबदारी जेजून आमचे खातीर रगत वळयलां जेजून जे ताच्या रगतान आमकां विक्रें घेतलां आमकां ते पडून तसोव ना आमी निधन पडल्यांव आमी आमच्या प्रमाणे आमच्या खुशे प्रमाणे आमी भोंवतांव मजा मारता आनी कितें एन्जॉय करता आनी कालें कालें करता आनी कोणाचो सांगात धरता आनी कितें देसवट करता आनी आमच्या आव बापायक आमच्या कुटुंबाक आमच्या वडिलांक आमी टेन्शनान घालता सेम आमी आमच्या जेजू की तशेंच करनासांव आतां आमी वडील जावन आसले आमी समजणेक आयले आमी आमी इतले पुरो जाणवाय जोडले आमी आजच्या तारखेर पर्यंत आमी आमच्या मोगाळा सोडून धरा स्वामी जेजू क्रिस्ताक कश्टार्थ घालनासांव टेन्शनार्थ करनासांव आतांय ताका कांट्या समकूट सांठितांव आतांय ताका आमी जरबातान मारनासांव आमच्या एकेका सुकयांनी पातकां मारिफात आतांय तशें करनासांव ना तशें करूं नजो आमी आमच्या जेजूक जेजून आमकां दिल्ली देख आपणा न्हू एटलिस्ट आमी कांय तरी कांय इल्लेशें बदलावण जायचें कितें ना कितें इल्लेशें आमचें तें सुदारण जायचें आमच्या कुटुंबाक आमी सांगात दी जाय तांच्या कश्टांक कश्टांक इल्लोसो आमी खांद मारी जाय खांद दी जाय कशें जेजून बापाच्या फर्जे खातीर खांद दिलो तशें आमी आमच्या कुटुंबाक तांच्या कश्टांक तांच्या जबाबदाऱ्यांक तांणी खांद दी जाय कशें ती आमच्या खातीर वावरतात आमी तांकां एक आदर्शी जाय त्या रितीन आमी सरल्यार आमी जेजूक सांगात दिल्यार बरें जालें त्या प्रमाणे आमी सरल्यार जेजूची जबाबदारी जेजून जबाबदारी बापाच्या फर्जे कशी घेतली आमी आमच्या आव बापायची आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी आमी घेतल्या बरी जाता त्या वेळार देवाचे हाजीरपण आमच्या थंय त्या वेळार देव बाबा आमकां देण्यांनी भरता त्या वेळार त्या देणे मारिपात आमकां वावरूंक तो आदार दिता सांगात दिता आनी त्या प्रमाणे आमची जिवीत उर्जीत जाता आनी ह्या जिवितांत जिवीत उर्जीत जाल्ल्या सवय आमच्या आत्मीय जिविताची तयारी करूंक आमकां तो एक बरो अवकाश ह्या प्रमाणे वो अवकास आमी जोडी जाय जाल्यार ह्या देवाच्या उतराक अनुसार जावन आमी वसा जाय त्या खातीर आमकां हें देवाच्या उतरां मारफत आमकां जागयलां आल्विनाप आनी पूण आमी कालें करता तें एका सायडीन वंदवान दवरतां आनी आमी संवसार रितीन येता संवसार रितीनच आमी चलता संवसार रितीनच आमी जियेता आनी निमाणें संवसार शाणटा आनी येता संवसार आमच्या सांगाता येना संवसार आमकां आमच्या आत्मीक जिविता खातीर सरकाराच्या वाटेक संवसार येना कितें आस्त बदीक पयशे स्टायल पेशन पुरो सण तो सजे आमी पुरो सण असाचे खालें फायदो जालो त्या ताज्या की आमी जेजून कशें जबाबदारी आमची घेतली तशेंच आमी एकामेकाची जबाबदारी घेवया भाऊ भयणीची भयण भावाच्यो
भुरगीं आव बापायचीं आव बापाय कशीं भुरग्यांची जबाबदारी घेतात तशी एकामेकाची जबाबदारी घेवया एकामेकाचे खुरीस आमचे खुरीस म्हणून जाणं जाऊया आणि ह्या प्रमाणे आम्ही सोलोन एकामेक आदार सोन आणि ह्या सवय दुसऱ्यांक एक बरी देख जावन आमचो एक पुडार तसे दुसरो एक पुडार तांचो ताणी आपणावच्या खातीर आम्ही हे देख जावन तशें आम्ही सल्या तेंच केलां हांगा जेजून जेजून त्याच प्रमाणे ती देख जावन ताणें आमकां करून दाखयलां